वेळार आमी हांगासर सांगाता मेळ्ळ्या कुर्साक नामान करूंक तशेंच त्याच कुर्सा वयर नियाळ करूंक थोडोसो वेळ सांगाता मेळून नियाळ करूंक आमी हांगासर सांगाता मेळ्ळ्या वाजता पयल्या सुवातेर हांव तुमकां ह्या सांजेच्या वेळाच्या कुर्साच्या नियाळाक स्वागत मागता. तशेंच आमी हांगासर सांगाता मेळून थोडी गितां गावन तशेंच कुर्सा विशयांत वा कुर्सा वाटे विशयांत थोडो नियाळ करून आमचे थंय आसलो तो बाबार्थ कुर्सा वयर आसो तो बाबार्थ बरोवचो आनी कितें मोग आसा तो आमी धोडतो करचो. आमी आतां कोणा लागीं बूक आसा कंताराचो बूक आसा पेज नंबर 273 273 नामान तुका पवित्र कुर्सा म्हणलें गीत आमी आतां सांगाता गव्या. नामान तुका पवित्र कुर्सा नामान आमच्या मोगा गुर्ता नामान तुका जैते वोंता नामान कुर्सा आमच्या सोम्याच्या कुर्सा मोरना पोरयान जेजू कालतो जालो जेजू मेलो जीवन जालो नव्यान येतलो कुर्साक मानाताव निवरान मान फावो केलो कष्टा मोरणांसर मनशाक बरवो सोवू दिलो. नामान तुका पवित्र कुर्सा नामान आमच्या मोगा गुर्ता नामान कुर्सा जैते वोंता नामान कुर्सा आमच्या सोम्याच्या कुर्सा रोकड जाले उबे कालवारी दोंगरार ताचेर उमकडलो तो आमचो मोगाळ सोडवंदार पृथ्वी आनी मळबा मोदे संसार सरासर दिता वोलो आमा सर्वांक पाटलाव मुजो कर. नामान तुका पवित्र कुर्सा नामान आमच्या मोगा गुर्ता नामान कुर्सा जैते वोंता नामान कुर्सा आमच्या सोम्याच्या. मोगाळ भाव भयणीनो हांगासर कुर्साचेर आमी नियाळ करूंक हांगासर सांगाता मेळ्ळ्या तुमकां सर्वांक हांगासर पळोवन भोव संतोश भोगता. मोगाच्यानो करेज मात एक संगत वा एक रिवाज आमी सुखान आसतना करता आनी ती जावन आसा कुर्सा वाट. कुर्सा वाट आमी विविध रितीन करता. आमकां कळीत आसा आमी कुर्सा गुड्यार येवन कुर्साची वाट करता. तशेंच इगर्जेंत आमी पायनेलां थंय रावन पायनेलां थंय रावन आमी कुर्सा वाट करता वा घरांनी आमी कुर्सा वाट करता. आनी आधुनीक काळार आमी पळयतना डिजिटल वापरून प्रोजेक्टर वा हेर संगती वापरून आमी कुर्सा वाट करता. आनी तशेंच तेजे मागणे आनी हेर मागण्या मुखांतर आमी कुर्सा वाट करता. आनी त्या कुर्सा वाटेची भक्त आमचे थंय आपार आसा आमकां कळीत आसा. आमी प्रत्येक जावन करेज मतदाळा प्राजीत काळाच्या वेळार आमी ही कुर्सा वाट करता. आनी ही रिवाज कुर्सा वाट करची ती रिवाज पूर्व जातावन ती आमकां आयल्या आनी आमी ती ह्या काळार आमी ती पाळून आसा. तर मोगाच्यान आमी ती कुर्सा वाट कित्याक करता. कुर्सा वाटेतावन आमकां कितें फायदो आसा. कुर्सा वाटेचें तें भक्तीपण आमकां कितें भासयता आनी त्या कुर्सा वाटेचो खरो अर्थ कितें म्हणल्या विशीं आमी थोडो वेळ आज नियाळ करया. येदोळसो सकाळीं मिसाच्या पयलें आमी कुर्सा वाट केली. पोर शुक्रारा दिसी आमी कुर्सा वाट केली आनी अशेंच ह्या 40 दिसांनी प्राजीत काळार आमी प्रत्येक जाण कुर्सा वाट करता. शुक्राराचें जावं पुरो वा आयताराचें आनी हेर वेळार घरांनी आमी कुर्सा वाट करता. मोगाच्यानो हे कुर्सा वाट ताजी चरित्र आमी पळोवंक गेल्यार क्रिस्ताचें तें पाशांव कितें आसा तें चारय वांजेलिस्तांनी बरयलां आमकां तें वाचूंक मेळटा. मातेव मार्क लूक आनी जुवांव हे चारय वांजेलिस्त कुर्साच्या वाटेच्या विशयांत वा कुर्सा वाटे विशयांत ते बरयतात. जेजूक मरणाचें परमण दिवचें तावन जेजूक निक्के पोंच्या म्हणसर
वांजेलांत थंयसर तें आमकां वाचूंक मेळटा आनी कुर्सा वाटी आमकां आमी इस्तेसांव करतना कळटा जेजूक मरणाचें प्रमाण दिवचें तावन जेजूक निकें पोवचें म्हणून 14 इस्तेसांवां आमी थंयसर पळयता आनी ती तातूंत मेळसो आमचो थोडो विशय आमकां वांजेलांत वाचूंक मेळटा. अशें चारी वांजेल बरयल्ल्या उपरांत ते वाचले लोक वर्सान वर्स जेजूचें ते कश्ट मरण सोंसुल्ल्या त्याच जाग्याक वचून कुर्सावाट करतली. अशें 4 वांजेलिस्तांनी तांणी जेजू विशांत वा जेजून कशें कश्ट मरण सोंसलें हाच्या विशयान बरयल्ले उपरांत थोड्या लोकांनी तें वाचलें आनी तांकां त्या जेजून कशें तें कश्ट मरण सोंसलें ताजो नीज अर्थ समजून घेवच्या खातीर लोक पयशिल्ल्या गांवांत थंयसर वेतालो, जेरुजलेमा वेतालो आनी थंयसर वचून कशें जेजून कुरीस व्होवन व्हेलो त्या जाग्यार तावन कालवार दोंगरा पर्यंत ती कुरीस व्होवन कुर्साची वाट ती करताली. साबार बावडती लोक निमाण्या शुक्रार दिसा पबीत जाग्यार वचून थंयसर कुर्साची वाट ती चलताली. पूण अशें करूंक साबार जाणांक जायनातलें, म्हळ्यार पयशिल्ल्या लोकांक तें जायनातलें आनी तांकां त्या पवित्र जाग्याक वचून थंयसर कुर्साची वाट करूंक जायनातलें. आनी तसल्या संदर्भार 14व्या शतमानांत फ्रांसिस्कार प्रायर्सांनी ही कुर्साची वाट भक्तीपणी दुसऱ्या जाग्यांनी तांणी थंयसर प्रारंभ केली आनी फ्रांसिस्कान प्रायर ते खंयसर पुरो आशिल्लीं तांणी त्या कुर्सा वाटेची भक्तीपण थंयसर प्रारंभ केली आनी लोकांनी तातूंत भाग घेतले. पापसाहेब इनोसेंट 11व्यान 1686 दुसऱ्या इगर्जेंत वा पिरगजेंत हें भक्तीपण प्रारंभ करूंक अनुमती वा परगवणी दिली. अशें कुर्सा वाट सगळ्या संवसारार ती विस्तारली. पयलें कुर्सा वाटेन साबार इस्तेसांवां आशिल्लीं, म्हाका कळीत आसच्या प्रमाणे 57 60 तशें साबार इस्तेसांवां आशिल्लीं आनी लोक त्या इस्तेसांवाचें भक्तीपण पाळटालीं. पूण उपरांत क्रमेण ती 14क सीमीत जाली. क्रमेण ती कुर्सा वाट आमच्या मायभाशेंत लिखीत जाली आनी तशेंच आमच्या सदांच्या जिणेक ताळपड अशें ती बरयली. देखून मोगाच्यान आमकां सर्वांक ती कुर्सा वाट आज लागशिल्ली जावंक पावल्या आनी आमी कुर्सा वाटेचेर नियाळ करतना ती आमच्या जिणेक आमी अन्वय करता, लागू करता आनी आमच्या जिणेंत आमी कितें लिसांव जाय तें कुर्सा वाटे मुखार प्रत्येक जावन जेजू ते कुरीस व्होवन गेसेमनी वा जरबाद मारल्या तावन कालवारी दोंगरा पर्यंत कशें सोडून गेलो आनी कशें कश्ट सोसून व्हेले ताजो नियाळ करून आमच्या जिणेकी आमी ते कश्ट सोसून व्हरूंक आनवारां बिडा शिडा येताना सोसून व्हरूंक जेजू तावन आमी बोळ घेता. कुर्सा वाटेचें पॉयंट तें जावन आसा कश्टाचें, दुखाचें, तें जावन आसा एक पाशांव. पूण मोगाच्यान तें पॉयंट जावन आसा वा कुर्सा वाटेचें पॉयंट तें जावन आसा तें जैताचें. हर एका इस्तेसांवांत आमकां सोम्याचें तें जैत थंयसर दिसून येता. गेसेमनी मळ्यान तावन कालवार दोंगरा पर्यंत मोगाच्यान जेजू खंयसरी सोलवो ना. ताका कश्ट आयले, तो पुरासाण जाली, ताका नित्राण जालें, तो पडलो, देवान ताका सांडून घाल्लो, अनभोगी ताका जालो. पूण मोगाच्यान जेजू केदाळास सोलवणी म्हणली येवना. ताणें तें सोलवणी ताणें ओपून घेवना. बागार तें कुर्साचें वाट कितें सर ताणें चल्लो, जेजू कितें चल्लो ती जैताची वाट ताणें केली. देखून गेसेमनी मळ्यान तावन कालवार दोंगरा पर्यंत जेजून चलली ती वाट ती जैताची वाट जावंक पावली. त्या कुर्साची वाट ती जैताची जावंक पावली. देखून मोगाच्यान एक संगत आमी उगडास दवरी जाय. आमच्या जिणेंत कश्ट येताना, अनवरां येताना, सक्कड आमकां सांडून वेताना, आमचें थंय साबार उणेंपण भोगताना, आमच्या जिणेंत थोडे फावटी आमकां निराश जाताना आमची ती सोलवणी म्हूण आमी मानून घेवची न्ही. बागार आमच्या जिणेंत केदाळे आमी इंग्लिशान म्हणटा डिफिकल्टी, डेझोल्युशन्स, चॅलेंजस, टफनेस, सॅडनेस, फिलींग ऑफ लॉस वा लोनलीनेस म्हणजे एकसुरपण अशें साबार संगती आमच्या जिवनांत येतात. पूण ह्यो हर संगती ते फेलियर्स न्ही, बदलाक ती आमच्या जैताक आसची एक मेट जावन आसा. देखून आमच्या जिणेंत कितें सर उणेंपण येताना, निराश येताना आमी ती आमची सोलवणी न्हय म्हूण समजचे आनी ती सोलवणी न्हय म्हूण आमी थंयसर मानून घेजे. मोगाच्यान आमी हे लिसांव प्रत्येक जावन युवा जाणांक आनी आमच्या भुरग्यांक आमी शिकोवंक जाय. सोलवणी आनी दुसऱ्या संगते मदलो व्यत्यास आमी तांकां शिकोवंक जाय. उदाहरण घेवचें जर भुरगें परीक्षेंत उणें अंक काडटना
तें ताचें सलवणी म्हूण ताका सांगल्यार त्या भुरग्याची वाडावळ थंयसरच रावता. भुरगें मागीर वाडना, म्हणजे दैवीक रितीन तें वाडोवंक पुरो, पूण मानसीक रितीन तें भुरगें वाडना. देखूनच उणें अंक मेळिल्ले एक चॅलेंज जावन काण घेवंक कुमोग केल्यार थंयसर तें भुरगें वाडटा, वा भुरगें उपरांत ताच्या जिणेंत जैत आपणायता. आनी अशेले साबार दाखले आमी आमच्या बोवारी पळयता. देखूनच आमच्या जिणेंत कश्ट आनवार येताना, संकश्ट येताना ते आमची सलवणी न्ही. देखून जेजूच्या जिणेंत आमी पळयता, जेजून कुर्सा वाट चलयल्ल्या वेळार साबार कश्ट आयले, आनवार आयले, साबारान ताका मारलें, ताजी कोडी काडली, पूण ते ताजी सलवणी न्ही. बगार ताका ते एक जैताची वाट जावंक पावली. मोगाच्यानो कुर्सा वाटेंत प्रमुख हातेर जावन आसा कुरीस. कुरीस एक केंद्रीय बिंदू जावन कुर्सा वाटेक खरो अर्थ दिता. आमच्या जिणेंत साबार कुरीस आमकां मेळटात. आमी आमच्या सदांची जिणी जियेतना आमकां कुरीस एक हातेर जावंक पावता. आमचे जिणेंत येवचे कुरीस साबार कश्ट आनवारां पिडा शिडा ते आमी कुर्साक पळयल्ल्या तो वळू आमकां ताजे तावन बरेंपण लाभता, बरेंपण मेळटा. देखूनच कुर्साक आमी प्रत्येक जाण क्रिस्तांवां प्रमुख वा मेन मान आमी कुर्साक दिता. आनी कुर्सांत साबार लिसांवां आमी शिकता. देखून कुरीस जावन आसा एक जैताचो संकेत आनी एक बागेवंतपणाचो संकेत. तर मोगाच्यानो त्याच कुर्साक आमी मान करया आनी सांगाता आमी गावया, म्हजो सीस जावं कोण आशेता, आपणाकच तो इन्कार करूं दी. पेज 270. कोण आशेता, आपणाकच इन्कार करूं दी. कुरीस आपलो कांदा घेवन तो फाटल्यान म्हज्या येवं दी. कुर्सांतय हांव पातयेनी दवरता. पिडे शिडेन कश्टान लोकांक हांव कुर्सा पोटलून धरता. कुर्सांतय हांव पातयेनी दवरता. पिडे शिडेन कश्टान लोकांक हांव कुर्सा पोटलून धरता. देवता तैतां कुर्पे शिवर तुझे सोवे. कुर्सांतय हांव पातयेनी दवरता. पिडे शिडेन कश्टान लोकांक हांव कुर्सा पोटलून धरता. मोगाच्यानो आमी कुर्साचो कितलो नियाळ केल्यार तो उणोच. कित्याक म्हळ्यार कुरीस जावन आसा अपरिमीत मोगाचो तो संकेत. कुर्सा वरवीं आमकां सर्वांक बरेंपण जालां, मात्र शिवाय कोणाकच वायट जावना आनी तें जावंकी साध्य ना. कित्याक त्या कुर्सार मरल्लो जावन आसा आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त, आमचो सोडवणदार, देवाचो एकलोच पूत. आनी त्याच काराक लागून आमी कुर्साक मान करूंक आसा. मोगाच्यानो जेजूच्या मरणा आदी आमकां कळीत आसा कुरीस एक लजेचो नालिसायेचो गुर्तू जावन आसलो. रोमांत वा रोमागारांनी दिवचे भोव निश्ठूर शिक्षा म्हळ्यार तें जावन आसलें तें कुर्साचें मरण. तो मनशाक देवान सांडलेलो असो गुर्त म्हणणी लेखताले. निर्गमान 21:23 सांगता, कुर्सार उमकळलेल्या त्या वा कुर्सार उमकळल्ल्या तो देवाच्या शिरापान भरला म्हूण सांगता. जेजून असलो कुरीस आपल्या बापाक विधेय जावचे खातीर आनी मनशाच्या मोगा खातीर वेंगून घेतलो.
ते वरवीं नालिसायचो गुर्तू जावन आसलो तो कुरीस देवाच्या व्हड महिमेचो गुर्तू जावंक पावलो. मोगाच्यानो कुरीस मनशाकुळाचे चारित्र्याचे ते केंद्र जावन आसा. एका तेंपार अपमानाचे आनी हिंसेचे हातेर जावन आसलो तो कुरीस आज जैताचो, बरवशाचो, सोडवणेचो आनी मोगाचो गुर्तू जावंक पावला. आमकां कळयता पवित्र सभा स्थापन जाल्ल्या तावन आतां म्हणसर ह्या कुर्साच्या नांवान लेखमीर नातले तितली अजापां घडल्यांत आनी घडोवन आसात आनी कुर्सा वरवीं हर एकल्यांक बरेंपण जालां जाता म्हणल्यार हांव आनी तुमीच एक साक्ष जावन आसा. तर मोगाच्यानो त्या कुर्साचे वाट वा कुर्सा वाट आमी कित्याक करता वा कुर्सा वाटेतावन आमकां कितें फायदो आसा हाच्या विशीं आमी थोडो वेळ समजणी घेवची गरजेची जावन आसा. कुर्सा वाट आमी जेजूचो मोग नियाळूंक करता. कुर्सा वाट आमी जेजून आमच्या पातकां खातीर सोंसलेल्या कश्टाचो अर्थ समजूंक करता. जेजून आमच्या पातकां खातीर ह्या संवसाराक येवन ताजो जीवच ताणें अर्पिलो आनी आमच्या खातीर ताणें त्या कुर्साचें मरण सोंसलें आनी त्या मरणाचो कश्ट समजून घेवंक आमी कुर्सा वाट करता. सांगात आसता कुर्सा वाट आमी कुर्साचो जैत संभ्रामूंक करता. कुर्सा वाट आमी जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाचो गूट अर्थ करूंक वा करता. कुर्सा वाट आमी आमचो भावार्थ घट करूंक करता आनी कुर्सा वाटेतावन आमकां साबार फायदो थंयसर लाभता. आनी कसलो सर फायदो आमकां कुर्सा वाटेतावन मेळटा तो जावन आसा एक साक्रिफिसाचो गूण आमचे थंय रोसून येता. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो आमकां थंयसर मेळटा. आमचो भावार्थ घट जाता आनी थंयसर आमचो भावार्थ कितें आसा तो शाश्वत बाळटा. कुर्सा वाटेतावन आमकां आमच्या पातकांतावन बोगसाणें मेळटा. सांगात आसा आमच्या कुटुंबाक आनी आमकां साबार बरेंपणां जातात. तर मोगाच्यानो कुर्सा वाट आमकां सर बरें बसयता. कुर्सा वाटेचें भक्तीपण आमचे थंय मोग, भावार्थ, बरवसो, साक्रिफीस, सहकार, धैर्य, सांगात साल्वासांव आनी सशनीक जिवीत आनी पुनर्जिवंतपण आमकां कुर्सा वाट बसयता. मोगाच्यान आमकां कळीत आसा कुर्सा वाटेंत 14 तेसांवां आसात आनी ती आपुरबायेन मांडून हाडल्यान थंयसर आमी कुर्सा वाट करतना आमी थंयसर 3 रितीची व्यक्तित्व आमी कुर्सा वाटेन पळयता. ती जावन आसात पयलें आसा एकपणाचें व्यक्तित्व आनी तें व्यक्तित्व आमी कुर्सा वाटेन करतना थंय जेजू थंय आमी तें व्यक्तित्व पळयता. एका निरपराधीक सगळें उलटेंच थंयसर जाता. जावं बरो संप्रदाया प्रमाणे कोणाक एकल्या सोराक सोडूंक आसतालें, सूख केल्ल्यांक सोडूंक आसतालें आनी जेजूक आनी बाराबासाक लोकां मुखार दवरून कोणाक सोडी जाय म्हणटना लोक बाराबास अपराधी जावन आसलेल्या बाराबासा सोडा म्हणटा आनी निरपराधी जाल्ल्या जेजूक कुर्साक वा कुर्सार मारया म्हूण सांगता. तें एक आसा एकपणाचें व्यक्तित्व आमी जेजूचें आमी थंयसर पळयता. आनी दुसरें जावन आसा शीस ताका सोंड धांवतात. आमकां कळीत आसा ते रोमागाराचे सोल्जर्स वा झुजारी कितें आसात ते जेजूक धरूंक वेताना ते ताजे सीस ताका सोंड धांवतात आनी थंयसरी जेजूचें आसा एकपण थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा. पेद्रू जेजूचो आप्त शिश्य जावन आसलो, लागशिल्लो सीस जावन आसलो, तोय जेजूक 3 फावटी नेगार करता आनी जेजू म्हाका कळीतच ना म्हूण सांगता आनी ह्या मुखांतरी थंयसर आसा एकपण व्यक्तित्व आमी पळयता. आनी एक सीस जेजूक 30 नाण्याक तो विकता आनी जेजूक विश्वासघातान पराधीन करता आनी ताज्या मेस्त्रीक सोम्याक तो विश्वासघातान पराधीन केल्ल्या वरवीं थंयसर ताजें आसा एकपण आमी पळयता. जेजू आमी कुर्सा वाट करतना पळयता जेजू 3 फावटी तो थंयसर पडटा आनी पडोवन तोच ताज्याच कश्टांनी तो थंयसर उरता आनी थंय आमी जेजूचें एक आसा एकपण पळयत. आनी ह्या मुखांतर त्या कुर्सा वाट करतना ते एक आसा एकपणाचें व्यक्तित्व आमी जेजू थंय पळयता. हें एका रितीचें व्यक्तित्व जाल्यार आनी एक रितीचें व्यक्तित्व आमी थंय पळयत. तें जावन आसा हांसोवन केळकुळा करचें एक व्यक्तित्व. सोम्या जेजूक खांब्याक बांदून जरबादने मारतात. आमी दुखीचे मिस्तर नियाळतना आमी थंयसर पळयता सोम्या जेजूक खांब्याक बांदून जरबादने मारतात आनी ताजी थंयसर हांसून केळकुळां करतात.
ताच्या मुस्ताकार कांट्याचो मोकोटी सणसितात सांगाता जुदेवाचो राय म्हूण ताचेर तिंपी उडोवन ताची केळकुळां करतात. जेजूचें आंग उस्तूर काडन कुर्सार मारच्या पयलें ताचें आंग उस्तूर काडन ताका विणगो करतात. सांगाताच ताका कुर्सार किळोवन ताची केळकुळां करून तो नीज राय तर तो जुदेवाचो राय तर ताकाच ताणें बाचाव्यो करूंक थंयसर तेंचे सोल्जर्स कितें आसात ते ताका सांगतात. अशें आनी एक व्यक्तित्व आमी तें जावन हांसून केळकुळां करचें आमी व्यक्तित्व पळयता. आनी तिसरें व्यक्तित्व आमी थंयसर पळयता कुमो करचें व्यक्तित्व. तें आमकां थंयसर आमी कुर्सा वाटेन आमकां थंयसर पळोवंक मेळटा. ते जावन आसा जेजूची आवय आनी मरी माय. जेजूची आवय मरी माय जेजू संगी सगळी कुर्सा वाट ती समकता आमकां कळीत आसा. तशेंच सिरेनाचो सिमांव जेजूक कुरीस वावंक कुमो करता. वेरोनिका जेजूचे मुखामोळ ती पुसता. जेरुसलेमाच्यो स्त्रियो जेजूचे कश्ट आटे विटे पळोवन रडतात. मोरी जेजूची निर्जीव कूड आपल्या उस्क्यार घेता आनी आरिमातेचो जुजे जेजूची निर्जीव कूड आपणाक म्हणून निगादीत केल्ल्या त्या फोंडांत तो निके पिता. अशें कुमो करचें व्यक्तित्व साबार व्यक्तित्व आमी कुर्सा वाटेन पळयता. देखून ह्या 14 कुर्सा वाटेंत आमी 3 रितीची व्यक्तित्व पळयता. एक जावं आसायकपणाचें व्यक्तित्व, दुसरें आसोन तें केळकुळां करचें व्यक्तित्व आनी तिसरें कुमो करचें व्यक्तित्व. मोगाचें आमच्या जिणेंत कसलें व्यक्तित्व आमचें थंय आसा म्हण आमी चिंती जाय. क्रिस्तांव जावन कसलें सर व्यक्तित्व आमचें थंय आसा जाय असो खुद्द निर्धार वैयक्तीक रितीन आमीच घेवचो पडटा. आनी आमकां क्रिस्तांवाक कुमो करचें तें व्यक्तित्व आमचें थंय सदांच आसा जाय म्हणून जेजू कुर्सा वाटे मुखांतर आमकां आपोवणें दिता. मोगाचें जेजू 3 फावटी कुर्सा पंदा पडलो पूण जेजू थंयच पडुल्लेडेस आसोना बगार तो उठलो. जेजून कुर्सा पंदा पडुल्ले विशीं खंयसरी शुभवार्तेंत उल्लेख जाल्ले आमकां पळोवंक मेळना. पूण ते 3 फावटी ते 3 फावटीची साबार संगती जेजूच्या जिवनांत साबार फावटीं ती घडल्यान आमकां कळीत आसा. 3 फावटी देवसारान जेजूक ताळचें आज सकाळीं आमी शुभवार्तेंत ताज्या विशयांत आयकलें. फातर आसले उंडे जावंक उंडे करच्या खातीर देवसार जेजूक ताळता. तशेंच शिखरांतावन उडी मारूंक आनी देवदूत येवन ताका राखतले म्हणून देवसार सांगता. तशेंच देवसाराक नामस्कार करूंक आनी नामस्कार केल्ल्या वरवीं सगळो संवसार आनी सगळ्या संवसाराचो वैभव जोडून घेवंक देवसार जेजूक ताळता. ही 3 रितीची ताळणी जेजूचेर आयली ती आमी आयच्या सकाळीं शुभवार्ता आयकतना थंयसर आमी नियाळ ताज्या विशयान नियाळ केलो. दुसरें 3 फावटीची संगती जेजूच्या जिवनांत जावन आसा. 3 फावटी जेजू कुर्सा पंदा पडटा. वय जेजू मनशा सैमाचो जावन आल्ल्यान जेजू की पुरासाण जाली, जेजू की नित्राण जालें. देखूनच ती कुर्साची वजें जेजू वोवन व्हरता आसतना कालवार दोंगरा सरता आसतना तो 3 फावटी पडटा. आनी तें सर केल्लें कित्या खातीर जेजून त्या कुर्सा पंदा पडुल्ली कित्या खातीर आमच्या पातकां खातीर आमकां पातकांतावन बाचावी दिवच्या खातीर आनी आमच्या साल्वासांवा खातीर. आनी तशेंच 3 वरां जेजू कुर्सार उमकळटा. 3 दीस पणांत जेजू निकेपून आसलो आनी तिसऱ्या दिसा जेजू जिवन जालो. 3 फावटी आमी पेद्रू पळयता पेद्रून जेजूक नेगार केलो. 3 वर्सां जेजू परगट जिणी जियेलो आनी ह्या 3 वर्सांच्या परगट जिणयेर जेजून साबारांक वा सर्वांक बरेंच केलें. सर्वांच्या उदारगते खातीर तो वावुरलो. प्रत्येक जावन ताच्या काळार आशिल्ल्या पिडेस्तांक ताणें गूण केलें आनी कोणाक समाजेंत गौरव नातुरलो मान नातुरलो तांकां सर्वांक ताणें प्रत्येक रितीन बरें केलें. आनी तशेंच 3 फावटी गेत्सेमनी मळ्यांत ताणें मागणें केलें आनी थंयसर तो रगत गामेलो. आनी अश्यो साबार संगत्यो जेजूच्या जिणेंत घडल्यो. प्रमुख जावन 3 फावटी ते संगत्यो जेजूच्या जिणेंत घडल्यो. आनी ह्या वरवीं आमी जेजूचे जिणेंत कितें सर घडलें ह्या 3 संगती मुखांतर वा 3 फावटींच्या साबार संगती मुखांतर जेजूक ताजे जिणेंत कितें सर घडलें ह्या विशयांत आमी समजून घेता. मोगाचें आमच्या जिणेंत ताळ्ळ्यो येतना आमी परत परत पडटा. 3 फावटी न्ही बगार साबार फावटी आमी आमच्या जिणेंत पडटा.
आणि ह्या संदर्भार ताळण्याचेर जैत व्हरूंक जेजू आमकां एक देख जावन आसा. मुखाच्यान एखाद्या वेळा आमी आमच्या जिणेंत आयिल्ल्या ताळण्याक आमी भुल्ल्याव तर आमी थंयसर पातक आदारता, देवसराचे गुलाम आमी जाता. तशें जायनासतना रावूंक ताळण्याचेर जैत व्हरूंक आमी सदांच मागत जाय. आनी मागण्या वरवीं मात्र ताळण्याचेर जैत व्हरूंक साध्य आसा म्हूण जेजू आज आमकां शिकयते आसा. आमकां एक सर्वांक कळीत अशें एक आपुरबायाचें मागणें जावन आसा, तें एक आमच्या बापा मागणें. आनी त्या मागण्यांत आमी सांगता कशें आमी हेरांची पातकां भुगशिता तशीं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका म्हूण सदांच आमी देवा लागीं मागता. देखून मोगाच्यान तेंचं मागणें आतां आमी भक्तीपणी नियाळ करच्या मुखांत्र तें मागणें आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमीन. आतां आमी सांगता कुर्सा सावळेंत रावंक तरी म्हणलें गीत गावया. पेज 274 274. देवा कुर्सा सावळेन उबो रावता, शांती म्हाका मेळच्या. उसोना गायिल्ले हार म्हाका धरच्या. क्रिस्ता कुर्सा amaruka podlon dalai somyam sermanografa wotuka asan zalai dewa asan zalai dewa. Kusa saure trawon teri Barvoso Marta Serga Sonsra Modlo Jesu Sergi Varda Kaita Krista Kursa Amaruka Portlon Dalai Somyam Sermanografa Tukam asan zalai dewa asan zalai dewa. कुर्सावाट हाचे भक्तीपण कुरीस आणि ह्या द्वारी आमच्या जिविताक लाभचे बरेपण ह्या विशीं येदोळसो ह्या जाग बापांनी तिळसिले. ह्या कुर्सावाटेच्या 14 तेसावां पैकी 5वें आणि 6वें तेसांव ह्या विशीं थोडो नियाळ आमी आतां करया. 5वें जावन आसा सिरणाचो सिमांव जेजू कुरीस होवून कुमोक करता आनी 6वें वेरेनिका आपल्या त्या तुवाल्यान जेजूचे मुखामोड पोसता. कुरीस होवून समकोसो जेजू पुरासनेन थकोन फुडें समकताना त्या वाटेर आसले साबार जण जेजूक पळयतात. साबारांच्या खालच्या मनान भिरमोतीची दिश्ट येता. साबारांक कुमो करया म्हणली भोगणां उदेतात. आमचो जेजू सोडूनदार कश्टता म्हणली चिंतना मोतीत आशार पाशार जाता. तरी फुडें हांवें समकां जय जेजूच्या कुर्साक खांदगा मारी जय म्हणलें धैर्यान मेटां काडूंक थंय आसल्या कोणा लागीं तें धैर्य नासतलें. पूण सिरणाचो सिमांव फुडें समकता आनी जेजूच्या कुर्साक हात दिवन खांद मारून आपणें कितें करी जय ती एक ल्हानशी सेवा तो करूंक फुडें सरता. वेरोनिका एक सादी स्त्री. सनोत्यो तिणें जोडूंक ना जावंक पुरो वा त्या स्थानार ती ना जाल्ली जावंक पुरो. पूण जेजू सोडूनदार आमचो राय
ताची ती मुखामोळ देखता खंडीत जावन खंयच्याय स्त्रियेक फुडें समकोन आपणा लागीं आसल्या त्या तुवाल्यान जेजूचे मुखामोळ पुसी जे म्हणलें धैर्य येवंक भारी कश्ट फुडें मेटा समकोंकी कश्ट पूण वेरोनिका स्त्री सर्व मध्ये फुडें समकता कश्टूंच्या घमेल्ल्या थकल्ल्या जेजूक ती पळयता तिची दिश्ट त्या मुखामळार लायतना तिका बघता ओ जेजू म्हजे खातीर आमचे खातीर कस सोंसता ताचें तोंड तें विद्रूप जालां देखून हांव ल्हान तरी एक करणी करता म्हूण ती फुडें समकता वेरोनिकाच्या त्या जाग्यार आमी एक पावटी रावून पळया आमच्या घरांतच आमी आसतना एक स्त्री जावन खंयचेंय काम करूंक धैर्यान फुडें सरूंक साध्य जाता गी आमी 10 पावटी चिंता पूण वेरोनिकान धैर्य घेतलें जावं पुरो वेरोनिका तें काम करता आसतना त्या तुवाल्यान जेजूचे मुखामोळ पुसता आसतना साबार तरांची चिंतना साबार तरांची जावन आसली जावंक पुरो एक स्त्री एका कसलें धैर्य काय ह्या स्त्रियेन इतले दादले आसतना फुडें सरचें सारकें गाय तिणें फुडें सरून ह्या सोडोंदराचे मुखामोळ पुसोवंक सोमांगी असली चिंतना खंडीत जावन त्या वेळार न्ही आतां आमच्या वेळार ती आपटोंक पुरो मोतीन ती घोवंक पुरो कशें एका धर्यांत लारां वयर सकयल येतात की तशेंच चिंतनाय कित्याक म्हळ्यार आमकां देवान चिंची सकत दिल्या हर एकल्याक विविध रितींनी चिंची सकत आसा आनी स्वतंत्री आसा हें चिंतपा विशयान चिंतता आसतना म्हाका एक ल्हान घडीत असो उडास येता एक दर्यो आसलो आनी त्या दर्याच्या तडीर एक ल्हान भुरगो खेळटलो आनी तो खेळटना ताच्यो ताणें 2 वानो विंगड खाण दवरल्यो एक लार तडीक आपटता आनी तांच्या चरक्याची एक वान त्या लारान घेवन वता चरको सगळो खलबूल जाता आनी म्हणटा त्या दर्या म्हजी वान तुवें व्हेली तूं एक व्हडलो सोर म्हणटा दर्यो तस्स उदक तेंस लार तेंस पूण त्या ल्हान भुरग्याच्या मोतींत ते लारान येवन ताची वान व्हेल्ल्या वेळार ते दर्यो ताका एक सोरा बरी बगता थोडेच वेळान त्याच दर्याच्या तडीर एकलो मासली पागसो येता जाय तितली मासली ताका मेळटा तो संतोशान म्हणटा ओ दर्यो म्हज्या जिविताचो फुडार म्हणटा एकलो म्हणटा दर्यो सोर म्हणटा तर आनी एकलो म्हणटा ओ दर्यो म्हज्या जिविताचो फुडार आनी थोड्याच वेळान त्याच दर्याच्या तडीर एक म्हातारी व्हडली माय आपल्या नातवाचो हात धरून ती येता आनी नातू मुखार वता आसतना आजयेचो हात तो सोडता आसतना एक लार येवन मारता आनी त्या लार त्या नातवाक घेवन वता नातू तिका मेळना आनी त्या वेळार ती माय म्हणटा ओ धर्यो एक खुणीगार म्हज्या नातवाक ताणें वोन व्हेलो आनी तो खुणीगार म्हणटा आनी फुडें चलतना आनी एक आप त्या वाटेन चलता ताका एक वज्र थंय मेळटा आनी तो म्हणटा ओ दर्यो सर्वस्व दिवचो जिवीत रुपीत करचो दर्यो तस्स लारां तीस उदक तीस पूण व्यक्ती मात्र विविंगड तर तेच बरी वेरोनिका बरी आमी ह्या समाजेंत विविध चिंतनांनी जियेता जेजूचे मुखामोळ आमच्यान पुसूंक जावचें ना पूण जेजूच्या मुखामोळ पुसल्याक जेजून त्या तुवाल्यार ताचे मुखामोळ कसयलें तें इनाम ताका दिलें आनी आतां आमकां भोगूंक पुरो जेजू आयलो जाल्यार आमी आमच्या तुवाल्यान जेजूचे मुखामोळ पुसतें आसलें कोण ना त्या तुवाल्यार जेजूचे मुखामोळ आमकां कसोन मेळटें कोण ना पूण जेजून सांगलां तूं तुज्या समाजेंत तुज्या घरांत तुज्या वाठारांत तुज्या फिरगेनीत जियेता आसतना म्हज्या ल्हान भावाक कितें तुमी केलें तें म्हाकाच तुमी केलें म्हणून आमी आमच्या वाड्यान ह्या आमच्या घरा आमच्या शेजारा कश्टांतली पळयतना आमी म्हणटा अयो बिरमोत ताका कोणें म्हणी कुमोक केल्ली तर म्हाका वचूंक म्हणना आनी एकल्यान कोणें कुमोक केल्ली तर आज सकाळींच एक घडीत घडलें हांव एक मार्गाचेर उबें रावन आसतना एका उचित्याक मोर्न गेलें आनी दोगां जाणां उलोवन आसलीं ह्या मनशाक पयशे विचारूंक लागला कोणें दिल्ले तर
पूण दिनातली मनीस म्हणाली तिचे कडेन कांय ना दिजे आसले म्हूण पूण पयसल्यान दिवची मनीस म्हणाली आमी दिते आसल्या पूण तुवें कितले दिले म्हळ्यार आमकां आनी एकल्याक सांगूंक सुलाभ देखून आमी जेजूचे मुखार म्हणू जेजू कशें पळयचें म्हणून आमच्या ल्हाना भावातय एकलो रडटा जावंक पुरो ओगेच रडना तो कश्ट जाता जावंक पुरो ह्या दिसांनी विविध रितीची पिडा ताका सोसूंक जायना आमी ताचे मुखामळ कशें पुशयेत आमचे जीव म्हणल्यार तूं आल्यान बरीं उतरां उलोवन ताका बुजोवन पाठोवन आमची ही जीब जर तर एक तुवालो करून काण गेल्यार तिचे मुखामळ आमच्या जिबेर कसोवचें ना पूण तिच्या काळीज म्हणल्यार त्या तुवाल्याचेर आमी उलयली ती मोवाळ उतरां आमी तिका दिल्ली ती बुजोवन खंडीत जावन अखेर पर्यंत खसोवन उरतली म्हणून म्हजो भरवसो जावन आसा जर तर आमच्या शेजारा ह्या आमच्या वाठारांत एक फ्रायवंत एक सूर्य आसात तिचे लागीं उलोवंक कोणी येनात तिका अंगडीचे वचून सामान हाडूंक थांक ना पयशे तिचे लागीं आसात पूण तिका वचोंक आसात त्या वेळार आमी वेरोनिका जावयेत आमी सिराण्याचो सिमांव जावयेत तिका कितें गरज आसा आमी हाडून दिवयेत आमचे कडेन रांदूंक नासलें तिका वांटून दिवयेत आनी त्या वेळार खंडीत जावन ती संतोशान मुखार म्हळ्यार दिवसो हांसो जावन आसा जेजून त्या दीस वेरोनिकाच्या तुवाल्याचेर कसयलें तें मुखामळ खंडीत जावन तो हांसो आमच्या काळजांत सदांच उरतलो आनी आमी केल्ली सेवा तिच्या काळीज म्हणल्यार तुवाल्याचेर मन म्हणल्यार तुवाल्याचेर खंडीत जावन कसोन उरतली म्हणून म्हजो अनुभव जावन आसा देखून सिरण्याचें सिमांव जावं आमकां साबार फावटी साबार अवकाश मेळटा वेरोनिका बरी तुवालो घेवन जावं पुरो आमच्या कुडीचे हर एक विश्वे जावं पुरो आमचो हात जावं पुरो एक तुवालो आमच्या शेजारा पिडेस्त असल्यार तिका घाय असल्यार ते पुसोवंक तिका हात धरून उखूंक नानूंक आमचो तुवालो आमचो हात जावन आमी घेवयेत आमची जीब बरें उलोवन एक तुवालो जावन गळसयेत आमचे पाय गरजेवंता थंय संकोन आमचे पाय एक तुवालो करून घेवयेत आमची चिंतना आमची मनां आमची काळजां जर तर आमी बरें चिंताव खंडीत जावन आमच्या शेजाराक आमकां एकामेकाचो मोग करा म्हणलो तो उपादेश आमच्या दिसपडत्या जिणेंत आमी गणसिलो तर एक तुवालो जावयेत आनी प्रत्येक तरान ह्या प्राजिताच्या काळार आमचे उलोवणे आमकां हेरां विशयांत उलोवंक भारी सुलाभ आंब्याचे रुखार खालीच कोले आसल्यार कोणी फातर उडयनात जर तर त्या रुखार मस्तू आंबे आसल्यार हर एकलो भुरगो फातर उडयता ह्या दिसांनी आमकां आमच्या आंब्याच्या रुखार या काजूच्या रुखार काजू जाल्यार आमकां ते रुखू राखून रावचें पडटा कित्याक म्हळ्यार भुरगे फातर उडयतात म्हूण त्या देखून समाजांत आमी कांय बरें काम करता आसतना फातर आमकां मेळटात पूण आमी ते लेखी नासतना बऱ्या मनान आमकां दिल्ले ते एकामेकाचो मोग करा जेजून कशें ताच्या शिसांचे पांय धुले की आमकां पांय धुयचे म्हणना आमच्या उतरांनी आमच्या खरण्यांनी आमी दाखोवच्या मोगान आमच्या दिसपडत्या खरण्यान आमी जर तर तें केलें आमकां दिसपडतें वेरोनिका बरी जावं शिरण्याच्या सिमांव बरी जावं खंडीत जावन अवकाश आसा त्या देखून ह्या 40 दिसांच्या प्राजिताच्या वेळार आमी कुर्सावाट करता आसतना आमी सदांय कुर्सावाट करी जाय म्हणून ना ह्या कुर्सावाटीची एक यास तेसांव हर एका दिसा आमी चिंतून ते आमच्या घरान पयले आमच्या घरान आमच्या जिवितांत फस्ट म्हज्या जिणेंत हांवें तें रुता केलें तर म्हज्या घरांत हांवें तें प्रसार केलें तर उपरांत म्हज्या शेजारा म्हज्या वाड्यार म्हज्या फिरगजीन आनी खंय म्हाका गरज आसा जात कात लेखी नासतना आमकां साध्य जाल्लें तर पयशे दिजेस म्हणून ना उतारस पावता सेवास पावता तुजे कडेन बरें मन आसा खंडी जावन तूं हर एका दिसा तुज्या ल्हाना भावाक मुखामूळ पुसोयक तूं आलो जावंक पावतलें तुजे कडेन बरें मन आसा तर शिरण्याच्या सिमां बरी ताच्या कश्टांत तूं ताका खांद दिवंक पावतलें आनी थवळ खंडी जावन जेजून सोमकाल्ली ती कुसावाट आमी सोमकोंक आनी ती भोगोवंक आमचें जिवीत नंदन करूंक आनी आमचे संगी आमच्या भावा भयणीचें जिवीत नंदन करूंक साध्य जातलें म्हणलें म्हजी भोगणां ही भोगणां म्हाका वांटून घेवंक अवकाश दिल्यार देव बरें करूं म्हणटा आनी ही आमची कुर्सावाट आज आमी हांगा करचें मागणें आमकां ह्या फुडल्या जिवितांत शिरण्याचो सिमांव बरी वावर करूंक आनी वेरोनिका बरी हेरांची दुकां पुसोवंक आमकां एक कुमोग जावन दी म्हूण आशेता आनी मागता देव बरें भाव भयणीनो आमी थोडो वेळ हांगासर कुर्सा वाटे विशयांत नियाळ केलो कुर्सा विशयांत आमी नियाळ केलो आनी सांगाताच आमच्या जिणयेंत
आमी कुमोकरचे व्यक्तित्व कशें रुपीत करयेत म्हणून सिरेन्याचो सिमांव तशेंच वेरोनिकाच्या जिणये मुखांतर आमी थोडो त्यो संगत्यो विशयी नियाळ केलो. तर मोगाच्या न्हू त्याच कुर्साच्या वाटेची जैत आम्हा सर्वांची जावं दी. त्या कुर्साक मेळिल्ल्याची जैत आमच्या जिणयेंत तसलो जैत आमकां मेळूं दी. आमच्या कश्ट अनवरान पिड्या शिड्या वेळार आमच्या जिणयेंत कितें सोलवणी आयिल्ल्या वेळार आनी कितें सर आमच्या जिणयेंत उणेपण भोगता निराश भोगता त्या वेळार त्या कुर्साचेर आमी दिश्ट पोंसून त्या कुर्सांतावन आमकां जाय आशिल्लें धैर्य आनी कितें सर बरेंपण बेसांव आमकां जाय तें त्या कुर्सांतावन आमी जोड घेवया. आतां आमी सांगाता जय तुका सडवंदरा म्हणलें गीत गावया. 274. जय तुका कुर्सा जेजूच्या, जय तुका सडवंदारा, जय तुका कुर्सा जेजूच्या. कुर्सा मोगाचें न्हू येदोळ म्हणसर आमी कुर्साच्या वाटे विशयांत जेजू कुर्सार मोरण पावल्या विशयांत आमी नियाळ केलो. कुर्साची वाट ह्या जेजूच्या कुर्साचें मरण एक चारित्रीक घडीत तें कशें घडोवंक कारण आसा. आमी आतां सडावत पळोवचें कुर्सावन जाल्ल्या उपरांत ताचे पयलें त्या जुदेवाच्या त्या समाजीन मांडून हाडिल्लें. जुदेव जेजूक तो तसो देवाचो पूत म्हूण सांगतना ते बिलकुल पातयेले नात. कारण ताणें म्हणजे अदो व्हडलो देव ह्या साद्या मनशा मारिफात येवंक साद्य आसा गे म्हणून. आज जोण जाल्यार तांकां ते पातयेवंक भारी कस मारता. पूण तांकां एक सत तांकां लिपोवंक जायना. जर तर जेजू देवाचो पूत न्हय आसलो जाल्यार सगळ्या संवसारांत इतलो चड लोक कशें पातयेता म्हणलें ताका जापच तांकां आनीक जाप दिनात. थंय सर थंड बसता. जेजूक कुर्सायलें मुख्य कारण जावन आसा जुदेवांचे फारिसेव आनी सादुसेव आनी देव तेंपलाचे जेरुसलेम तेंपलाचे ते आडळत मंडळी हे तांच्या वाटेक जेजू आड आयलो. ताणें मुखार सांगलें हें सारकें न्हय म्हणून. तें तांकां कठीण लागलें आनी उपरांत ताणें सगळ्यांक सांगात मेळोवन मांडावळ केली. जेजूक कुर्सांच्या पयलें कितें घडलें तें न्हीज कारण. जेजूच्या ताणें सकट थोड्या तेंपा उपरांत जेजून एक वर्स या थोड्या वर्सां तेंपा उपरांत ताणें इतलें काम साद्या लोकां मदें केलें. ते जुदेव सादुसेव फारिसेव दुबळ्या लोकां लागीं गेल्लेच नात. त्या दुबळ्यांक गूण केल्लेच नात. थोडे बरें आमच्या समाजींत आसा पळय तशें. देखून जेजू तांच्या मदें आसतना सकट लोक त्या जेजू कडेन ओट्टू आयलो आनी इतलो लोक ताच्या सांगात आयलो ह्या जुदेवाच्या मुखेल्यांक तांकां इतलें कठीण भोगलें की वो सादो मनीस ताच्या फाटल्यान इतलो लोक कसो येता. जेजूची उतरां ती आयकतना तांकां भोगलें
थोडे जुदेव साधुसेव कन्वर्टर झाले पूण तांकां देवाळाच्या आडळती मंडळी जुदेवांची ती समाज तांचे सक्कळ तांच्या आधीन आसले सगळे देवाळाची मांडावळ ती वेवस्था तांणी सक्कळ सांगाता म्हणून ह्या मनशाक लागड काडूंक म्हणून तांणी प्रयत्न केले. मुख्य कारण हे देखून जेजू कुर्सांवच्या पयले तांणी मस्तपणे जेजूक जिवेशी मारूंक प्रयत्न केले. फातरावन मारूंक एक बडी वांजेरांत आमी एक केले फातरावन मारूंक प्रयत्न केले पूण तो जेजू सुकून गेल्लो म्हणून. देखून ही एक घडी जेजूच्या कुर्सांवच्या त्या वेळार शुक्राराच्या पयले तांणी मांडावळ केली सारकी जाल्ली. आनी अशें जुदास मारी फातो खंय आसा म्हूण सोदून काडून ताका दन हाडच्या बरी कोणीय जुदेवांचे जुदेव तांचे मुखेली कोणी वचनात सोजेरा मात धाडिल्लें तांणी वचून जेजू कुर्सांव दन हाडूंक. ताचे उपरांत तांणी ताचे विरोध साक्ष दिल्ली. ताणें तशें केलें ताणें अशें केलें म्हणून तेन्ना ती साक्ष दिल्ली पळोवन थंयसर पिलातान आनी सकट तांच्या मुखेल्यांनी जेजूची झडती केली. ताचे उपरांत आमी कुर्सायतना जेजूक ताच्या पिलाताच्या रावळ्या रतावन कुर्साच्या गुड्यार म्हणसर वेताना थंयसर कुर्साची वाट म्हणटा पळय तें सोजेरांक कॉन्ट्रॅक्ट सोजेरांक कितले बेगी त्या जेजूक लागाड काडटा तितले बेगी तांकां इनाम मेळटलें. तांचे कॉन्ट्रॅक्ट म्हळ्यार शुक्रार सकाळीं न्ही शुक्रार सांजे भितर ताका लागाड काडूंक जायचे. सांजे 6 वर्सां या 4 वरां उपरांत जाल्यार सगळे ताचे साबत भश्ट जाता म्हणून. देखून आमी सोजेरांक कांय उलोवंक जायना तांचे काम हाका मातणी मस्त जाणा तांचे जिवशी मारले. पूण ताचे पयलीं कितें घडलें आपणें ती चरित्र म्हाका बरो जायना लागना तो मनशाक कशें जाल्यार हांव दामून धरता पळय तें व्हडलें पता जुदेवान केलें आनी थोडी वाटी आमच्या जिवितांत आमी करता. म्हाका तुजे म्हज्या रागार आसलो मनशा पळयतना सत नीत खंयचीय पळयना हांव त्या जाल्यार हांव त्या जुदेवांच्या जाग्यार आसा. आयच्या काळारय अशें घडटा. देखून जेजूक जर तर जुदेवांनी स्विकार केले जाल्यार जुदेवान सगळी जिणी बदलचे पडटाली. सगळें जेजू सांगले बरें आयकचें पडटालें नाजाल्यार तांचे कुशे प्रमाणे तांकां करूंक जेजू सोडतो ना. कित्याक देवाचें राज बांदूंक जेजू आयलो. देवाच्या राजांत सत आनी इथ म्हणलें करूंक जेजू बिलकुल सोडिना. देखून जेजूक ताका स्विकार करूंक मोन नातलें. देखून ताका लागाड काडलो. ताचे उपरांत जेजू मरण पावले उपरांत थंयसर हाजार आसले थोड्यांनी कितें घडलें आजाप जालें तें तांणी बरयलें हेरांक सांगलें. थोड्या वर्सां उपरांत तांकां कळीत जालें जेजू पुन्हा जिवंत जाला म्हणून सगळ्यांक सांगले उपरांत थोडे मरी मगदलेन आनी हाचे मारिफात ताचे उपरांत तांकां कळलें जेजूच्या कुर्साची वाट. थंयसर वाटेर सबार घरां आसलीं. उपरांत कळलें कोणी एक महान व्यक्ती बरो मनीस ताणें मस्त आजापा केलें ताका लागाड काडलें म्हणून शुक्रार सांजेर ताका लागाड तितलें मात कळीत. पूण तो 3 दिसांनी परत उठलो म्हणून खबर जावंक मस्त वेळ जालो. देखून कुर्साची वाट आमी नियाळ करतना उडास दवरूंक जाय. ह्या जेजूक कुर्सांवच्या कामांत आमी भागीदार जावंक साध्य आसा. आयच्या आधुनीक काळार कितें घडटा म्हणलें आमी जाणाव. कितेंय सत आसलें लिपोवंक आयच्या काळार जाता. कोर्टीच्या मनशांकच पयशे खावोवन सत आसलें लिपोवंक जाता. तशेंच घडलें ते दळाय आयच्या काळार सताक आमी सताच्या वाटेन आमी चल्ल्या शिवाय आमकां जिवीत ना. जेजूक आमकां पसंद करूंक साध्य ना. देखून हे लिसांव आमी खाणगेया. आनी हांगासर आमी कुर्साची वाट करतना कुर्साचे वाट केल्ल्याचो परिणाम जावन म्हज्या जिवितांत सत खंय आसा जावन दी खंय आसूं दी ताका हांवें मान्यता दिसली. सत ल्हान भुरग्यांतय ह्या हरीक म्हज्या विरोधी तें आसूं पुरो हांवें तें सत म्हणून मानून घेतना देवाक आमी मानून घेता. मोगाचें थोडे वेळ 1 घंटोभर आमी हांगासर नियाळ केलो. भोव अपुरबायेन थोडोच लोक जाल्यार हांगासर आयला आनी हो नियाळ करूंक पयले फावटी आमी आयल्या. आनी हे फावटी नियाळ कसो कुर्साच्या वाटेक
ते थोड्या हप्त्या उपरांत आयतारा आमी करतले आनी हांगासर हो जागो आसा हांगासर थोड्या वेळा उपरांत आमकां केदार सांजेच्या वेळार वेळ आसतना आमकां नियाळ करूंक सांगात येवंक बरो जागो म्हणून आमकां भोगता आज प्रत्येक जावन हांगासर आमकां खूब मोकेल्या डॉल्फी मोंतेरोन जनरेटर आनी सभार संगती आमकां हांगासर हाडन माईकाचे विलावरीतांनी केल्या तशेंच हांगा चेरां हाडूंक खूब मोकेल्या श्रीमान अरुण डिसोसान ताच्या पिकापा मारिफात आमकां खूब मोकेल्या आनी अशें ह्या वाड्यागारांनी आमकां पियोवान हांगासर मांडवळ केल्या ताचें मांडवळ केल्या तुमकां सकाळ तुमकां आयल्या सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी ही 1 घंटो आमी हांगासर करशिल्लो अर्थ बरी जावं दी आमच्या तोच जेजू आमच्या सगळ्यांच्या कुटुंबांक बेसांवांनी भरून दी म्हणून आमी मागया उबी रावया सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो सर्पद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं एक गीत गावया मोगाळ पुता सोबे आमकां मोरे आशीर्वाद दी आमकां